हो प्रश्न असलो वाळवंटी नदीचेर. ही वाळवंटी जी नदी हांगासर केरी गांवांसून जी येता, साखळे गांवांत येता आनी मय मतदारसंघांत भितर सरता. गेल्या 7 तारखेक 7 जुलयक तशेंच 1 ऑगस्टाक ह्या न्हंयचेर खूब उदक येयलें आनी पूरग्रस्त अशें सिच्युएशन तयार जालें. हो फटको मागीर केरी भागांसून साखळे लोकांक तसोच कारापूर विठ्ठलापूर ह्या गांवांत लागून पूरग्रस्त अशें वातावरण जालें आनी 1 ऑगस्टाक ह्या लोकांक हांगासून स्थलांतर करचें पडटलें, करचें पडलें, रिहेबिलेट करचें पडलें. अशा तरेन जें सिच्युएशन जालें तें खूब भयानक जालें आनी हें सिच्युएशन गेले खूब वर्सां ह्या वाळवंटी नदीचें डिसेल्टींग काम करूंक ना म्हणून जालां अशें म्हाका दिसता स्पिकर सर. तर म्हाजो प्रश्न असो आसलो, वेदर द गव्हर्मेंट हॅज रिसिव्ड एनी प्रपोजल टू डिसिल्ट द वाळवंटी रिवर, इफ सो द डिटेल्स. स्वाती महाशय, प्रस्न आसा तो फ्लडिंगा संबंदी आनी विशेष करून वाळवंटी नदी संबंदी. एक बरो प्रस्न, जेणे करून फ्लडींग जें ह्या वर्साक जालें विशेश करून जुलय म्हयन्यांत त्या संबंदी थोडेशें विवेचन, थोडेशें चड वेळ न्ही. ही गोश्ट आमी सगळ्यांनी, आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय ती म्हटल्यार, स्वाती महाशय, अंदूचे वर्साक जो पावस पडलो पळय न्ही, इट इज अ रिकॉर्ड रेन्स. जुलयच्या सादारणशे 31 तारखे पर्यंत जवळ जवळ 80 इंच पावस आनी जून म्हयन्याचो 20-30 धरलो जर जायत सादारणसो 120 इंच पावस जाल्लो आसा. नॉर्मली गोंयांत 120 इंच किंवा 130 इंच पावस जो आसा पळय न्ही, हो फूल सिजनाक पडटा, म्हणजे अप टू सप्टेंबर पर्यंत. पूण अंदूच्या वर्साक मे बी बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज वगैरे वगैरे गोश्टी ज्यो आसा ताका धरून आसूं, पावस जो आसा पळय भरपूर मोठ्या प्रमाणांत पडिल्ले कारणान आनी विशेष करून वाळवंटी नदी जी आसा पळय न्ही, तिका फ्लडींग, शापोरा नदी आसा तिकाय फ्लडींग जाल्लें आसा. आमी सादारणशे 7-8 वर्सां पयलीं वाळवंटी न्हंय जी आसा पळय न्ही, ताजेर डिसिल्टींग खूब मोठ्या प्रमाणांत केल्लें. म्हजेर जी म्हायती आसा त्या प्रमाणे जवळ जवळ 3-4 कोटी तेन्ना डिसिल्टिंगाक मोडिल्लें. आतां हाका सादारणसो 5-6 वर्सांचो कालावध जाल्लो आसा, मायजर म्हटल्यार कोता येता. लोकांक आमकां एक संवय आसा, घरा कडेन किंवा वाड्यार जें कितें नाका पळय न्ही तें व्हरून व्हाळां उडोवपाचें. तें मागीर एखादी कापिल्लीं झाडां आसूं, केळीं आसूं, कचरो आसूं, हें व्हरून व्हाळां उडोवपाचो. आनी व्हाळांतल्यान मागीर तो जेन्ना पावस, पयलो पावस, दुसरो पावस येता तेन्ना मागीर पावसांतल्यान मागीर तें मोठें न्हंयक येवपाचें आनी त्यामुळे आनी काही ठिकाणी अडून उरपाचें. सगळें सामकें व्हांवून न्हंयक येता अशें ना, व्हाळून काही ठिकाणी तें अडून उरता. न्हंयचेर बीन ज्या जाग्यार टर्न आसा थंय अडून उरता. आनी त्यामुळे आमकां सगळ्यांक जाणीव जावपाक जाय तें म्हटल्यार, नालास किंवां रिवर्स इज नॉट द प्लेस फॉर डंपिंग दीस कचरास, किंवां मोडिल्लीं झाडां, सुकिल्लीं झाडां वगैरे वगैरे. हें आमी सगळें गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाक जाय, कारण लक्षांत घेयात की हाजे मुखार सुद्दां असोच मोठ्या प्रमाणांत पावस येवंक शकता. आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची सुरक्षता जी आसा पळय ती, सेफ्टी आसा ती लक्षांत घेवपा संबंदी आनी त्या संबंदी आमी काम करपाक जाय. आनी तें म्हटल्यार, नालाज आनी रिवर्स इज नॉट अ डंपिंग प्लेस फॉर कचरास. कचराज म्हण हांव जें कितें आसा तें काडून थंय उडोवपाचें, अशी एक संवय जाल्ली आसा. आतां वाळवंटी न्हंय संबंदी जें कितें फ्लडींग जालें त्या संबंदी म्हाका आमच्या मानाधिक आमदाराक सांगन दिसता तें अशें, नोव्हेंबर डिसेंबरांत आय वील पूट माय टीम फॉर इन्स्पेक्शन, फॉर सर्वे. ज्या जाग्यार न्हंयची टर्न्स आसात थंय एखादी सिल्टींग जालां जर जायत जाल्यार त्या संबंदी प्रोजेक्ट तयार करता आनी समवेअर इन जानेवारी वील टेक, जानेवारी फेब्रुवारी वील टेक अप डिसेल्टींग वर्क इफ एट ऑल इट इज रिक्वायर्ड. मानाधिक आमदार दिव्या राणे सुद्दां, हाणें सुद्दां हो विशय म्हजे कडेन 1-2-3 वेळा काडलो आनी म्हणून तुमकां सांगता की वाळवंटी न्हंय जी आसा पळय न्ही, त्या न्हंय संबंदी डिसेल्टींग करपाचो हे विचार जो आसा पळय न्ही, पयलीं सर्वे करून घेता, पॉयंट्स जे आसात ते आयडेंटिफाय करता आनी नंतर मागीर सादारण इवन म्हादय सुद्दां. इनफॅक्ट ह्या वर्सा येता त्या सिजनाक, कारण फाटल्या सिजनाक आमकां चड काम करूंक मेळुना, कारण इलेक्शन कोड जाल्ले कारणान मार्च, एप्रील, मे 2-3 म्हयने आमकां विशेश काम करूंक मेळुना. आनी ऑफकोर्स त्या शिवाय जालां अशें की आमी म्हटलां तशें की एकदम हॅवी रेन्स आयले हे फाटी, रिकॉर्ड रेन्स म्हटल्यार जाता. पूण तरी आसतना ही स्टडी करता आनी जानेवारी फेब्रुवारीच्यान डिसेल्टींग करपाक सुरवात करता. बिकॉज सर, मंत्र्यान जें उतर दिल्लें आसा तितून हांव सॅटिस्फायड आहा. पण स्पिकर सर, हें जें आमी एक प्रपोजल मूव केल्लें की 20 डिसेंबर 2023 ह्या दिसा हांवें एक प्रपोजल मूव केल्लें की वाळवंटी न्हंयचें 7-8 वर्सां जालें डिसेल्टींग जावंक ना, ह्या वर्सा जावचें म्हणून. पण तेजेर म्हाका उत्तर येयलां की आजून एस्टिमेट जावंक ना.
म्हणून एक सांगपाक सोदता की 5-6 महिने जर एस्टिमेटूच करपाक जर घेतले जाल्यार काम कशें जातलें. तर हितून म्हाका दिसता की जे सिरियसनेस आमच्या ऑफिशियलांनी दाखोवपाक जाय आसले की 6-7 वर्सां आमची डिसल्टींग जावंक ना, पूरग्रस्त सिच्युएशन येवंक शकता असे जर विचार जर पहिली केल्लो जाल्यार कदाचित हे काम फुडें वयतले आसले, पण ते झाले ना. दुसरे जे जबाबदारी प्रत्येक नागरिकाची आसतली की न्हय आपली साफ दवरपाक जाय, हितून म्हाका सांगन दिसता स्पिकर सर की जी झाडांचे अपरुटींग जाता आनी झाडां उदकान उरोवन ती एके कडेन खंय येवन तरी साठवता आनी त्या मागीर ताका लागून बाकीचो गाळ साचता, हे करप किंवा हे काडप आनी हे निरीक्षण दवरप हे खूप गरजेचे आसता. एवरी इयर ह्यो न्हंयच्यो आसता, ह्यो इन्स्पेक्शन करप हे खूप गरजेचे आसा. खंयच्या टनाचेर गाळ साचलेलो आहा, खंयसर झाडां साचलेली उरलेली आसा हे पळप हे खूप इम्पॉर्टंट. काडी नासलेल्या चलता, पण ती त्या ज्या जाग्यार लॉगींग जाल्लें आसता, क्लॉक जाल्लें आसता, तो तरी जर काडलो जाल्यार तितलें आमचें तें सिच्युएशन आमी मॉनिटर करून तें फुडें व्हरोंक शकतले किंवां सिच्युएशन जें वर्स्ट सिच्युएशन जाता तें तरी कंट्रोल करूंक शकतले. दुसरें स्पिकर सर, ह्याच न्हंयचेर वाळवंटी न्हंयचेर आमचो एक बंदारो आसा आनी त्या बंदाऱ्या वरसून सेजागोवा उदक पंपींग करता. म्हणजे ही न्हंयचें उदक कंपनीन वचोन WRD डिपार्टमेंटाक आमच्या फंडींगूय मेळटा थोडेशें. म्हणून म्हाका सांगपाक सोदता की जी उदका पासून आमकां जे पयसो मेळटा तोच पयसो जर आमी जर हे वाळवंटी न्हंयचे क्लिनींग करपाक जर घातलो किंवां बाकीचे जे आमचे आनीक प्रश्न जे आसतले आमकां प्रश्न विचारा प्रश्न असो आसलो की आमी जो प्रपोजल घातलो तो डिले जाल्लो आसा, तेजेर मान्य मंत्र्यान हेजेर विचार करून आमकां बेगींतल्या बेगीन हे पूरग्रस्त स्थिती फुडें जावंक जायना म्हणून आमकां हेजेर एश्योरन्स दिवपाक जाय स्पिकर सर. महोदय माननीय सभापती महाशय, म्हाका माननीय आमदाराक उतर दिवन दिसता आनी कमिटमेंट की मुखाल्या 2 म्हयन्या भितर म्हणजे नोव्हेंबर डिसेंबर पर्यंत हांव सर्वे करून घेतां, जमल्यार तुमकां दोगांकूय बरोबर घेवपाक लायता किंवां हांवूय येवपाक पळयता जमले जर जायत जाल्यार. आनी एन्टायर सगळे वाळवंटी नदी जी आसा पळय न्ही, जेका ब्लॅक स्पॉट्स आसात थंय सर्वे करून जो इस्टिमेट आसा पळय न्ही, पयली मध्यंतरी थोडेशें थंय डिसेल्टींग केल्लें पूण मोठ्या प्रमाणांत थंय डिसेल्टींग करून घेवया जेणे करून मुखारले 5-10 वर्सां भितर म्हणजे वर्स पर्यंत ह्या न्हंयचे संबंदी पूर येवपा संबंदी हे अडचण जावची ना, म्हणजे प्रॉब्लेम आसची ना, अशे प्रकारची काळजी घेवपाक पळोवया.